माथेवाप्रमाणे स्वार्थ रागा विशांत शिकवण आमच्या पूर्वजांक सांगलें तुम्ही आयकलां. जे विशय मारी नाका. जो कोण जे विशय मारता ताका निती सभेचे सर्तेक उबो करीसय. पूण हांव तुमकां सांगतां, जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका निती सभे मुखार हाडिसय. आनी जो कोण आपल्या भावाक अरे पेद्दा म्हणटा ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडिसय. आनी जो कोण ताका अरे पिश्या म्हणटा ताणे यमकोडाच्या उज्यांत लासासय. देखून तूं वेदी मुखार तुजी कानीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत तर ती तुजी कानीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयले वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी सा. उपरांत फाटीं येवन तुजी कानीक भेटय. तूं आनी तुजो वादी कोर्तीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी सा. ना जाल्यार वादी तुका निती करता अधीन करीत आनी निती करत तुका पाऱ्यांच्या हातांत दीत आनी तुका बंदेंत घालतीत. सतस हांव तुका सांगतां, पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसो तूं भायर सरचो नाय. देवाचें उतर हें: वखाणे तुका क्रिस्त.